क्रिस्त ची शांति तुम कसम मगचन पटल दोन दिस पेंते को सुपर बेगता रे जाऊन पवित्रत्म विषय थोड़े नियाला मी करना सौ आई दिसा तुम्हें संगता हाँ नियाड़ो कशेता एक विषय पवित्र आत्म्यान हाड़सो एकवट पवित्रत्म्यान हाड़सो एकवट एकवट म्हणताना आमकां समजोवचें परिपूर्णता संपूर्णता थंयसर तुटा फाटना विरोध पडना पंगड जावचे वा विंगड जावचे मेकळे जावचे कांयच ना बगार सकड एक संपूर्ण होलनेस मनीस वेगवेगळ्या कारणा खातीर एक जावन पुरो खंयसर आतां मार्केटीक वेताना कितेंय एक एक्सिडेंट जालें जाल्यार लोक एक जाता म्हळ्यार तो जोमो जाता पूण खंयसर एक उद्देशा खातीर लोक सांगता येता एका कॉमन विशयाचेर एका शेवटा बसोत मनीस सांगता येतात थंयसर एक पंगड रुता जाता एक कुटुंब रुता जाता एक संघटन रुता जाता आनी अशें तो पंगड तें संघटन तें कुटुंब एकवटान रावंक शकता आनी एकवटान शेवटाक पावंक शकता चिंत्या थोडे काम येले आसात एक बिल्डींग बांदून आसात वा इस्कल बांदून आसात म्हूण चिंत्या थंयसर एकलो फातर तासतलो आसा फातर सप्लाय करचो आसा सिमेंट रेव जल्ली मिक्स करचे आसात आनी हेर वेगवेगळीं कामां करचें आसात हर एकले तांचे तांचें काम करतात तांची तांची सकत घालतात तरी पूण फातर तासतल्याक रेव सिमेंट आनी जल्ली मिक्स करतल्याक वा हेर खंयचेंय काम करतल्याक कळीत आसा की ते सगळे एका शेवटा खातीर काम करतात एकीच कल्पांचे खातीर ते काम करतात कोणाय लागीं तुमी विचारलें जाल्यार तुमी कितें करतात म्हळ्यार हांव फकत हातूंत आसता म्हण ना वा आमी जल्ली आनी कितें मिक्स करता म्हणून कांय सांगना तो सांगता आमी एक बिल्डींग बांदता आमी एकीच कल बांदून आसा म्हळ्यार एक शेवट बसोत ते सांगात आयल्यात जावं पुरो तांचो गांव वेगळो तांकां एकामेकाची वळख ना आसूं पुरो वा एकाच गांवचे न्हय ते वा एकच खंयचेय कॉमनॅलिटी तांचेर ना सामान्य रितीन खंयचेय तांचे ते सांगात आसचे म्हणून न्हय पूण एका शेवटा खातीर एका उद्देशा खातीर ते सांगात आयल्यात आनी ह्या एका शेवटा खातीर ते काम करते आसात तर म्हाकाच्या भावनांनी भयणीनो भावार्थी जाल्ल्या तुमकां आनी आमकां आमचे थंय एक वट हाडचे जाल्यार तो एक वट कोणें हाडचे तो एक वट आडसो एक व्यक्ती आसा पवित्र आत्म त्रियेक देवासो एक जण पवित्रत्म पवित्रत्म कसो गे म्हळ्यार कोच आसले बरे सांग परत क्रिकेट खेळटात क्रिकेट खेळगडी एक एकलो खेळगडी तांच्या तांच्या शेतांत ते प्रवीण जावन आसा चिंता एकलो बॉलर आसा तो बरो बॉलिंग करता जावं पुरो एकलो बरो फिल्डींग करता एकलो बरो बॅट्समॅन आसा अशें तांच्या तांच्या शेतांत ते प्रवीण आसात पूण तांकां सगळ्यांक सांगात हाडन चॅनलायज करचें तांची सगत तांकां सगळ्यांक सांगात हाडन एका उद्देशा खातीर एका शेवटा खातीर काम करच्या बसोत वा खेळच्या बसोत एकलो कोच आसता आनी तो तांकां ट्रेनींग दिता प्रत्येक जावन कसलें ट्रेनींग घे म्हळ्यार न्हय फकत कशें आमी हो खेळ जिकचे म्हणलें मात्र ट्रेनींग न्हय बगार टिमांत आसतना एकल्यान आनी एकल्याक कशें सपोर्ट करचे खंयसरी एकल्या बॉलरान बॉलिंग सारकें करनातल्या वेळार वा बॅट्समॅन बऱ्या तरान खेळनातल्या वेळार फिल्डींग बरें जायनातल्या वेळार सगळ्यांनी ताच्या टिमाच्याक ताणें कशें सपोर्ट करचें कशें तांकां स्फुर्ती दिचें कशें एकामेकां होंदवन जिवंक वा होंदवन खेळोंक ताणें प्रेरण दिचें ह्या विशयांत चड ट्रेनींग तांकां आसता कित्याक आंतरीक रितीन ते एक वट ना जाल्यार भायर तो दिसना वा भायर तो खंयच्याय कामाक पावना पवित्रत्म आमकां बावड्ट्यांक हर एकल्याक आमच्या थंय तो आसा देखून हर एकल्याक आमकां तो आंतरीक रितीन पयले एक वटान बांदता एक वट हाडूंक तो प्रयत्न करता आनी कशें तो एक वट हाडता आमचे थंय एका मोग म्हणल्यार एका ल्हानशा बारीक सुतान तो आमकां बांदता आनी त्या देखून आमी वाचतां एफएसगरांक बरयल्ल्या पत्रांत
सांत पॉल म्हणता सदांस लानवीक बळी सोसणीक जावन चला एकामेकाचे सड उणे तुम्ही मोगान सुदारसून वरा मोग म्हणल्या एक बारीक सुतान पवित्रात्मा आमकां गुंता एकवटाक हाडटा म्हणे हांवें कित्याक खंयसर मोग आसा थंयसर बळेपण आसा आनी तें बळेपण बळेपणांत हांव सोसणीकाय उदेता आनी खंयसर सोसणीकाय आसा थंयसर सोडून आसचें सुदारसून व्हरचें बरें मन रुता जाता आनी अशें थंयसर त्या कुटुंबांत त्या एका पंगडांत समुदायांत एकवट आसा म्हणून येता पवित्रात्म्यान वैयक्तीक जावन वा कुटुंबाच्या जिवितांत हाडच्या एकवटा विशीं आमी आज चिंतूंक जाय कित्याक म्हळ्यार एकवट जावन आसा एक बळादीक सकत एक बळादीक सकत ती आमकां सोमयातें कितेंय करूंक वा कितेंय वायट सुकोवंक आमकां सकत दिता आदार दिता आनी पवित्रात्म्या थंय एक जाल्ली आमी सदांच सोमया खातीर वावरूंक पवित्रात्मा प्रेरण दिता सोमयाचो आमकां उलो आसा सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्था परगट करा कित्याक करचें सगळ्या संवसारार वसाचें आनी आमी सुवार्था परगट करचें जर आमचे मदें एकामेकां एकवट ना एकामेकां मोग ना एकामेकां सोडदोड ना आमचे भितरच एकामेकां विरोधपण आसा जाल्यार आमच्यान हो शेवट जोडूंक जाता गे सोमयार सांगल्ले परेन सुवार्था परगट करूंक आमकां जाता गे खंडी जावन जायना कित्याक सुवार्था एकवटाक हाडची सुवार्था सुवार्था मोगाक हाडची सुवार्था सुवार्था ती सगळ्यांक सांगाता व्हरची सुवार्था तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो जेजू आमकां सत्राय दिवन सांगता माध्यमाच्या मांजेलांत बाराव्या अध्यायांत खंयचेंय राज्य अंतर झुजान वांटे फांटे जायत जाल्यार तें विबाड जायनासतना उराना तशेंच आपलेच भितर पंगड विंगड जाल्ले हर एक शहर जावं कुटुंब जावं घर जावं देसवाट जायनासतना उराना ही सत्राय जेजून ताच्या शिसांक दिल्ली आजून आमकां हीच सत्राय जेजू दिता मोगाचें न्हू जेजून दिल्लो उलो आसा संवसारार वसा संवसाराच्या कोणशा कोणशाक वसा आनी शुभ वर्ता परगट करा पूण जर ही शुभ वर्ता आमच्या कुटुंबांनीच पावंक ना जाल्यार एकवटाची शुभ वर्ता मोगाची शुभ वर्ता ती आमच्या कुटुंबांनीच पावंक ना जाल्यार आमी कोणशा कोणशाक संवसाराच्या कोणशा कोणशाक वसोन कितें म्हणून सुवार्थ परगट करयात कितें म्हणून सुवार्थ परगट करयात कित्याक कुटुंब म्हळ्यार पवित्र सभा मुळावी पवित्र सभा वातिकानांत आसची वा रोमांत आसची आनी इगर्ज वा ती सगळी मागीर पयलें मुळान आसचें पवित्र सभेचें मूळ जावन आसा एक कुटुंब त्या कुटुंबांत जेजूची शुभार्थ परगट जावंक ना जाल्यार एकवटाची मोगाची सोडदोडेची शुभार्थ परगट जावंक ना जाल्यार ती संवसाराच्या खंयच्याय कोणशा वसून परगट केल्यार फायद्याक पडना कित्याक हर एक कुटुंब बांदून आयलें जाल्यार ती पवित्र सभा जाता मोगाचें न्हू सांग पेद्रोनो आपल्या पत्रांत तिसऱ्या अध्यायांत बरोवन गेल्लें आसा तुमी समेस्तांनी एका मोनाची जाय जाय तुमी समेस्तांनी एका मोनाची जाय जाय एकामेकाचें सुख दुख चिंतली भाव भयणीचो मोग करतली दयाळ आनी खालत्या स्वभावाची तुमी जाय जाय आनी हो एकवट हाडचो पवित्रात्म्यान मात्र मैले खंयची संगती असोलो एकवट हाडूंक शकनात कोणीय इल्ल्याशा पयशां खातीर सांगात येवंक पुरो वा खंयच्याय आपणाक मेळच्या आपणाच्या स्वार्थाक सांगात येवंक पुरो वा खंयच्याय एका बरें कितें आपणाक मेळटा म्हणून सांगात येवंक पुरो पूण तो सांगातपण तें सांगातपण तो एकवट उराना पूण जर एका कुटुंबांत एकवट आसा मोग आसा दयाळय आसा एकामेकाचे सुख दुख सुखादुखांत सांगात रावचें मोन आसा तें येता पवित्रात्म्या वरवीं आनी पवित्रात्म्या वरवीं मात्र मोगाचें न्हू असलो एकवट तुमच्या घरांत आसा जाल्यार असलो मोग दयाळय बळेपण तुमच्या सांगात आसा जाल्यार तुमच्या जिवितांत आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत आसा जाल्यार तुमच्या समुदायांत आसा जाल्यार तुमी भागी जावन आसात आनी असलो एकवट सांबाळून व्हरचेंय भोव गरजेचें फकत हो एकवट आसा म्हणून आमी चिंतल्यार पावना
हो एक पट मुखार वरचे काम जन आसा पवित्रत्मा थी संगात रवक जाए तो एक पट आसो पवित्रत्मो घर आसा जैर थी आसा जैर तो एक वट तो मोग दयाळाय बोलेपण हेरांक वांटून घेवंकी आमकां साध्य आसा ही जावन आसा शुभ अर्थ समयान सांगिल्ली तुमच्या घरांत हांव तुमच्या कुटुंबांत हांव ती प्रसारूंक जाय आनी ती प्रसारून संवसाराच्या वेगवेगळ्या कोनशांनी पावूंक जाय मोगाच्यानो एक वट हाडचो पवित्रात्मो आमचे ते सदांच रावूं दी म्हण आमी मागया आनी आतां मोगाच्या भावन आनी भयणीनो एकडे भर दोळे आमचे दांबया आनी पवित्रत्म्याक हें मागणें आमी करया भोव पवित्रत्म्या दैवीक मजतदारा दुबळ्यांच्या बापा दुखेस्तांच्या बुजवणदारा काळजांच्या उजवाडा अत्मे पवित्र करणारा तुजे समकर सरपडून आसल्ल्या म्हजे शिंपळे पुर्त्या मानान हांव तुजे मुखार सरपडटां हजार पौटी हांव तुजी स्तुती गातां आनी तुज्या सिंहासना मुखार आसच्या देवदूतां संगी हांवूय म्हणटा पवित्र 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 तूं सासणीक आनी तशेंच बापा आनी पुताच्या सतासो म्हूण हांव गूंड सत म्हणटा म्हजो आत्मो बचाव करूंक आनी पवित्र करूंक दया दाखयताय म्हूण हांव बरवसतां ए दैवीक मोगा म्हज्या सगळ्या काळजान ह्या संवसारांतल्या सर्व वस्तूं प्रास चड हांव तुजो मोग करतां तुज्या बरेपणाक अखेर ना म्हजो मोग तुका मात्र फावो तुज्या प्रेरणाक अनुपकारपण दाखोवन आनी अनलो जावन म्हज्या पातका वरवीं हांवें तवळ तवळ तुका दुखयलां हेर चड वायटाच्या की चड करून तुका दुखयल्ल्या खातीर हांव दूख भरल्या दोळ्यांनी तुजें बोक्सानें मागतां हें म्हजें थंडगार जाल्लें खाळीस तुका भेटयता तुज्या उजवाडाच्या किरणांनी आनी तुज्या उज्याच्या किटाळांनी तें पापसी ते वरवीं म्हज्या पातकांचें बर्फ विरतलें भगिवंत मोरयेचें काळीस अपरिमीत कृपेन भरल्लो आनी आपोस्तलांची काळजां पवित्र उमेदीन भरल्लो तूं म्हजें काळीजी मोगान बर म्हण परतता तूं दैवीक सकत म्हाका वायट सक्ती विरोध धैर दी तूं उजो म्हाका तुज्या मोगाचे जळते उमेदीन भर तूं उजवाड म्हजी मोत सासणीक संगतींचे जानवायेन उजवाडाय तूं पारवो म्हाका जिविताचें बळेपण दी तूं शांत वारें म्हजे पाशावांची लारां दुसपटाय तूं जीव सदांच तुका नावाडूंक म्हाका शिकय तूं मोड तुजे सुरक्षीत सावळे काल म्हाका राख आनी निमाने तूं सर्व संगती देन्यांचो दातार तुजे कृपेन म्हजे थंय जीव भर तुज्या मोगान म्हाका पवित्र कर तुजे जानवायेन म्हजी मोत उजवाडाय तुज्या बोरेपणान म्हाका पोसको घे आनी तुजे मीतमेर नातले काकुळतीन म्हाका बचाव कर अशें ह्या जिवितांत संवसारी आनी उपरांत सर्गी बापा आनी पुता संगी हांव तुका अर्घान दिवं तुजी स्तुती गांव आनी तुजो मोग करूंक ससनाच्या ससनाक आमेन।